कॅब एग्रिगेटर आनी लोकल टॅक्सी तेजेर तुका कितें सांगता? पळय कितें जालां आतां गोंयभरांत तुमी पळयता आसतले टॅक्सीकार आयज खूब बेजारलेले आसा. म्हटल्यार जेन्ना जेन्ना आमच्या सरकारान तांकां आश्वासन दिलें, सरकार एवरी टायम म्हणटा की आमी टॅक्सीकारां वांगडा आसा, आमी टॅक्सीकारांक हें करतले, आमी टॅक्सीकारांक तें करतले. तेंचो स्थानीक आमदारूय म्हणटा की आमी टॅक्सीकारां वांगडा आसा, आमी टॅक्सीकारांक सपोर्ट दितले, आमी टॅक्सीकारांची सगळीं कामां जे डिमांड्स आसा ते पुराय करतले. बाकीचे आमदार जे रुलींग पक्षाचे आमदार आसा तेय तेच सांगता. पूण तुमी पळयलां आसतलें एवरी टायम जे जे टॅक्सीकारांचे डिमांड आसता ते डिमांड भायर मारता. आयज खंय ना खंय तेंच्या जी हें आसा म्हटल्यार तेंचो पेशन्स आसा तो खंय ना खंय काबार जाल्लो आसा. प्रत्येक कडेन प्रत्येक वेळा सीएम पासून तांकां एश्युरन्स दितालो, सीएम म्हणटालो की तुमकां हें एश्युरन्स दितात, तुमकां सगळी फॅसिलिटीज प्रोवायड करतले, तुमकां बाकीच्यो फॅसिलिटीज प्रोवायड करतले. मात आजून पर्यंत जे सरकारान तांकां फॅसिलिटीज दिवपाक जाय आसले आनी सरकारान तांकां सांबाळून घेवपाक जाय आसले, कित्याक ते लोकल टॅक्सीकार आसा. लोकल टॅक्सीकारांनी खंय ना खंय आमचे जे ट्युरिजम आसा ते ट्युरिजम बिल्ड केल्लें आसा आनी हे बिल्ड करून खंय ना खंय लोकांक मिन्स ट्युरिस्टांक फॅसिलिटीज दिल्ली आसा. आयज तांकां मात बसून सपोर्ट सरकार करिना. ते जे ॲप एग्रिगेटर्स आसा तांकां सपोर्ट करता आनी खंय ना खंय जो लोकल बिझनस आसा हो लोकल बिझनस ठप करपाचो हेजेर पावल्ले आसा. आनी आयज इन्सिडंट जाला तो खूब वायट दिसता, कारण अशें जावपाक जायना खरें म्हटल्यार. मात जो लोकल तेंचो आमदार आसा त्या लोकल आमदारान म्हाका दिसता तांकां जे सॅटिस्फॅक्शन जाय आसलें, तांकां जी कामां तेंची जावपाक जाय आसलीं, जे एअरपोर्टार तेंची गाडयांची जी कामां जावपाक जाय आसलीं, जावं तेंचो डिमांड्स कितें आसले ते फुलफील जावंक ना. त्या कारणाक लागून ते थंय लोकल एमएलएच्या दारान गेल्ले. आनी ही खरें म्हटल्यार अशें गोंयांत तरी म्हाका दिसना इतलें जाता म्हणून. मात आयज ते जावपाक लागलेलें आसा. कित्याक जावपाक लागलेलें आसा? कित्याक सरकार आमच्या बारीक समाजाच्या बारीक गोंयकारांक कॅर पासून करिना. तांकां केल्लस करून उडयल्लें आसा. तुमी कितें म्हणटा तें म्हणा, तुमी कितें सांगता तें सांगा, आमकां जाय ती आमी मनमानी करतले. आयज तेंचो आमदार प्रवीण आल्लेकर पासून म्हणटा की आपूण लोकल टॅक्सीकारां वांगडा आसा. अरे तूं लोकल टॅक्सीकारां वांगडा आसा जाल्यार तो जो गोवा मायल्साचो थंय कावंटर पडलो तो कसो पडलो? कोण आसतना पडलो? तूं आसतनाच तो कावंटर पडलो. आतां तो कावंटर कार्ड म्हणून तो स्टेटमेंट येयला. आतां कावंटर कार्ड म्हणल्यार तेन्ना घालपाकूच दिलो कसो? हें आयज लोकल एमएलएन आन्सर करपाक जाय. तो रुलींग पार्टीचो एमएलए आसा आनी रुलींग पार्टीचे एमएलए म्हणजे बीजेपीचो एमएलए आसून बसून तो असली स्टेटमेंटां करता. म्हटल्यार तुमकां खबर आसा की आयज अशें जाल्लें आसा की गोंयांत जो सरकार बीजेपीचो सरकार आसा तांकां लोकांचें पडलेलें ना, गोंयकारांचें पडलेलें ना, टॅक्सीकारांचें पडलेलें ना आनी टॅक्सीकारांक ते काबार करपाक सोदता. आमचो गोंयकारांचो जो बिझनस आसा तो सोंपोवपाक सोदता. गिरीश काल आनीक इन्सिडंट जालो पळय, एक मिनिस्टराचेर अटॅक जालो. सो ही कशी भायल्या मनशान पळय हें आमी एवरी नाव एंड देन सांगताले. हांवें विधानसभेन बसून अशी स्टेटमेंटां केल्ली आसा. हांवें सांगलेलें आसा की गोंयांत जेन्ना बिल्डर लॉबी येता, बिल्डर लॉबी म्हटल्यार कितें मोठे मोठे जे बिल्डर जे भायरसून येता, दिल्लीच्यान येता, हरियाणाच्यान येता, यूपीच्यान येता, बिहारच्यान येता, हे बिल्डर आयज तकलेर बसलेले आसा, माथ्यार बसलेले आसा. तांकां पंचांचें पडलेलें ना, तांकां सरपंचांचें पडलेलें ना, तांकां एमएलएंचें पडलेलें ना, तांकां मिनिस्टरांचें पडलेलें ना. आनी हें आमी पयलूय सांगलेलें की बाबा असो टायम येतलो, एसेंब्लीन हांवें स्टेटमेंट केल्लो आसा, असो टायम येतलो की हे तुमकां काबार करतले. मिनिस्टरांक काबार करतले, आमदारांकूय काबार करतले. तुमी आयज म्हणटा तुमी पयशे हें आसा तें आसा सगळें आसा, पण जेन्ना काबार करतले तेन्ना कांयच उरपाचें ना. आनी सेम सिच्युएशन काल जाली. जो फिशरीज मिनिस्टर आसा निलकंठ हंडलकर हेजेर अटॅक करपाचो, जावं ताका जी हें करपाक म्हटल्यार वायट उतरां दिवपाचो जो वेव्हार जालो, खरेंच वायट गजाल आसा. पण हें खरें म्हटल्यार करणी कोणाची आसा? ह्या सरकाराचीच करणी आसा. कारण तांकां जाय तशें हांगा येवपाक दिता, जाय तशें तांकां घेवपाक दिता, जाय तशें गोंय सोंपोवपाक दिता आनी मागीर लास्टाक कितें जाता? लास्टाक ते माथ्यार बसता. आनी अशेंच जातलें हेज्या फुड्यांनी, अशेंच जातलें आनी अशीच दादागिरी जातली तेंची. आनी आयज अशें जाल्लें आसा की डबल इंजीन सरकार जो म्हणटा पळय तो गोंयांत आसा, दिल्ली आसा. सो दिल्लीच्यान हें सगळें चल्लेलें आसा. आनी फाल्यां हे पासून केसी घातल्या पळय, फाल्यां त्यो सगळ्यो थंड जातल्यो. फाल्यां कोण ना, वयरसून फोन येयलो न्हू, सगळें थंड पडटलें. सो हें आयज खरें म्हटल्यार प्रत्येक आमदारांनी चिंतपाक जाय, गोंयकारांनी चिंतपाक जाय आनी प्रत्येक जो नागरीक आसा तेंच्यांनी खंय ना खंय आपणाच्या तकलेन घालपाक जाय की आयज गोंयांत कितली दादागिरी जाल्या. आनी हे भायले लोक येवन आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष प्रत्येक वेळा सांगताले की अशी दादागिरी जातली आनी हेज्या फुड्यांनी जातली. आयज तो मिनिस्टराचेर हात घालता, फाल्यां सीएमाचेर हात घालूंक शकतले. सो ही परिस्थिती गोंयांत जावपाक जायना. ताका लागून आमी अवेअर आसपाक जाय आनी आमी जागृत जावपाक जाय. गिरीश, आनीक तुवें फाटीं ते पुजा शर्मा केस आसगांवचेर तेजेर व्हिडिओ काडलो, तेज्या मागीर कांय हें करूं ना, तेजेर कितें तुजें? हय पळय कशें आसा, आतां ती सद्याक तरी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. खुबशे स्टेटमेंट येयले, खुबशे हें जाल्लें आसा. आतां तांकां बेलूय ग्रांट जाल्ली ना आनी बाकीचे जे प्रोसिजर आसा तो थ्रू कोर्टाचे थ्रू चालू आसा. पण हेज्या पयलू जेन्ना जेन्ना आमी स्टेटमेंट केला, जेन्ना जेन्ना आमी केसीस दाखयल्या आनी आतां एसेंब्लीनूय आमी थोडे केसीस मांडलेल्यो आसा, आमी एलिक्यूज घातल्या, तेजो आन्सर मेळटूक आमी तेज्या बाबतीनूय उलयतले. कारण एकूच ती केस ना,
जी पुजा शर्माची जावं त्या आजगांव मॅटराचो एकूच केस ना, आमचे कडेन कितल्योशे केसी आसा आनी ह्यो केसी आमी ल्हव ल्हव एक एक करून काडटले आनी तेचो जो इन्फॉर्मेशन आसा तेय काडटले. कारण अशें जाला की एक सेलिब्रिटी केस जाली आनी ती काबार जावपाक जायना. प्रत्येक कडेन गोंयांत आमचो जागो आसा तो उरपाक जाय. आयज अशी दादागिरी गोंयांत जावपाक जायना. आनी तुमी पळयलां आसतलें जे स्टेटमेंट जाले तेजे नंतर DGP काडटले आनी कितें करतले, हें जातलें तें जातलें, तें कांयच जाल्लें ना. आनी सरकार आयज खंय ना खंय थंड म्हणजे तांकां जे मॅटर आसा तो सिरियसली घेयना. तर कोर्टान उरले, आतां कोर्टांच्या थ्रू कितें जाता तो आमी निकाल पळोवचो पडटलो. पण कोर्टाचेर आमीय स्टेटमेंट करपाक शकना. पण हांव तुमकां सांगूं सोदतां, गोंयकारांक सांगूं सोदतां की गोंयकारांनी आयज खंय ना खंय चिंतूंक जाय की हे जी असली दादागिरी गोंयांत चल्ल्या ती कित्याक लागून चल्ल्या आनी कोणाक लागून चल्ल्या. थँक्यू. थँक्यू. रावरे.